मोगाच्या गोंयकारांक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार. आतांच आमी स्कॉटलँड एबर्डन ह्या एअरपोर्टाचेर लँड जालेले आसा आनी आमचो MLA श्री विरेश बोरकार ह्या गोवन डायस्पोरा ह्या ग्लासगो जावं आमचो एबर्डन जावं तशेंच आमचे एडनब्रा ह्या वाठारांत आसा. तांकां ही भेट करपाक येयला आनी हांव मागतलो आमच्या MLA तांणी तुवें तांकां तुज्या उल्यान तांकां आपोवचें. सगळ्या गोंयकारांक येवकार आमी जशें प्रॉमीस केल्ले की आमी गोंयकारांक मेळटले आनी गोंयचो डायस्पोरा सगळ्यांक एकटे हाडपाक लागून आमी काम करतले म्हणून. आनी तशेंच आयच्या दिसा आमी स्कॉटलँड हांगा पावल्ले आसा, एबर्डन हांगा पावल्ले आसा आनी हांव मागता जे कोण गोंयकार एडनबर्ग आनी ग्लासगो हांगा आसा तेंचे कडेन तुमी येवचे. आयज सांजेच्या 7 वरांचेर आमची मिटींग आसा, त्या मिटिंगेक तुमी सहकारी जावपी सपोर्ट करचो, येवचे आनी तुमचें कितें आसा मांडावळी कितें आसा ती तुमी घालची. आतांच आमी देवल्या तेन्ना पासून आमकां गोंयकार हांगा भेट जाली आनी ती म्हणपाक लागली की आमी येतले म्हणून. तशेंच हांव मागता की आपलो मोलादीक टायम काडचो म्हणून आनी आमचो गोंयची जी आयडेंटिटी आसा ती आयडेंटिटी राखपाक आनी त्याच्या आयडेंटिटीच्या बाबतींत उलोवपाक लागून आनी फुडली कितें आमचे तुमचे कितें सजेशन्स आसा, तुमचे कितें ऑब्जेक्टिव्स आसा, कितें आमकां फुडें व्हरपाक जाय, एक विजन बरें विजन गोंया खातीर व्हरपाक लागून आमी एकटे जावया आनी ही ग्लोबल एकवट आमचो गोंयकारांचो दवरुया. सो परत एकदां सगळे आमची टीम RJPची टीम वांगडा येयल्ली आसा, आमचे इंग्लंडच्यान हांगा येयल्ले आसा, स्कॉटलँड येयल्ले आसा. सो बरी आमची हे जातली. आमी आतांच एअरपोर्टार देवले, आतां रोखडेच आमी वयतले, सांजचे आमी तुमकां सगळ्यांक मेळटले. सो होपिंग द बेस्ट. थँक्यू. उजो लेट्स रेवल्युशन.